बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोवे आसो. मोगाच्यानो व्हडल्या फेस्ताक तयाराय जावन देव मातेक मान करच्या ह्या नव्या वर्साच्या वर्त्या दिसा कुंप्रीचो आयतार आचरण करूंक आमी सांगाता जमल्या. आयचो संदेश जावन आसा एवकरिस्तीक केंद्रीत क्रिस्ती कुटुंबां बांदया. आयचे पयले वासाप सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या मुखामळाचो प्रकाश आमचे वय फांगतना आमची कुटुंबां पवित्र जातात ते कळयता. आयचे दुसरे वासाप नेमलेलो काळ भरती जातस देवान आपल्या पुताक धाडलो. तो आमकां गुलामपणांतलो सोडयता आनी ताच्या दायजीची वारेसदारी करता म्हणलो संदेश दिता. एवकरिस्त जावन आसा आमचे क्रिस्ती जिविताचे मूळ आनी शिखर. फिरगस कुटुंबां एवकरिस्तीक केंद्रीत जाताना फिरगस एक भावार्थाचे बोंदेर जाता. भाव बांदवपणाचो आयतार आज आमी संभ्रमतना फिरगजीच्या सर्व लोकांनी एका काळजाची आनी एका मनाची जावन एवकरिस्तीक केंद्रीत कुटुंबां बांदच्याक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार कृपा मागया. क्रिस्ततई म्हज्या मोगाल भवन आनी भयणीनो, प्रस्तावनांत अपूर्बायन ह्या मिसाच्या बलिदानाचो संदेश आमी जोडलो. ह्या वर्साच्या सुरवेल्ल्या दिसा आमी हांगासर आसा. मुरी देवाची माता मुरयेमाक आमी मान केलो आनी आतां ह्या सांजेच्या वेळार प्रत्येक जावन हो कुंप्रीचो आयतार भाव बांदवपणाचो आयतार आचरण करूंक जेजूक एवकरिस्तांतल्या जेजूक परगट मान करूंक तो आमच्या जिविताचो केंद्र जावन घेवंक आनी त्या मारिफात आमची कुटुंबां एवकरिस्तीक केंद्रीत कुटुंबां जावन रुपीत करूंक हांगा तावन फुडें वचूंक ती कृपा जोडच्या खातीर ह्या देवा मंदिरांत आमी सांगता मेळ्ळ्या. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, ह्या एवकरिस्तीक बलिदाना वेळार तेचो जेजूक आमी भेटया, तसो अनुभव आमी जोडया. ताणें आपणाक मोन आमकां दिल्ल्या बरी आमी एकामेका खातीर मोडूंक, एकामेका खातीर आमच्या कुटुंबांत जियोंक आनी आमची कुटुंबां भाग्यवंत पवित्र करूंक दिसान दीस आमी वावर करूंक जाय असली कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागून घेवया. तर हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी फुडें वयता आसतना आमी अरियेकली ना फोवो आमी अस्गत म्हणल्यार आमी वळखून घेवया. देवा लागीं एकामेका लागीं बोक्सांनी मागया आनी नितळ काळजान हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया. पदकाची दूख उतरांनी उसान सांगता म्हणया. हांव पदकी सर्पदा देवाक अनुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सरून सांगता, मनान चिंतून तोंडाव सरून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायती पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. त्या बसून बगेव सदांच हांव मुरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां अनुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमीन. Stop.
प्रार्थुया. एक घडी सगळां आमचे दोळे धांपिया. देवान आमकां दिल्ल्या आमच्या कुटुंबा खातीर एक घडी देवाक अर्गां दिवया आनी आमचे कुटाम ह्या मिसाच्या बलिदानाच्या सुरवेरीत ह्या आल्तारी मुखार हाडया. देवाक आमी समर्पण करया. मोगाचेनो आमच्या कुटुंबा खातीर एक घडी आमी मागया. गांवांत तशें परगांवांत आसलीं भुरगीं बाळां, युवाजनां, मालगडी, प्रायवंतां, पिडेस्त भाव भयणी जीं कोण आमच्या कुटुंबांत आसात, हर एकल्याचो एक घडी मोती उडास घडया. एकामेका खातीर आमी मागया. सगळें कुटाम तेज्या पांयांतळ आमी हाडया. मोगाचेनो आज आमी कितें जावन आसां ह्या आमच्या कुटुंबा वरवीं, देवान दिल्ल्या ह्या दिरव्या वरवीं देवाक आमी अर्गां दिताना आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. ह्या सगळ्या मुखल्या वर्सां तोचो सोमी आमकां आनी आमच्या सगळ्या कुटुंबांतल्या हर एकल्याक तो राखून दी, सांबाळून दी, जतन करून दी आनी आमच्या कुटुंबांत सुख, संतोष, बरी भलायकी, बरेपण राज जावन दी ह्या सगळ्या वर्सां म्हणून त्या सोमया कडेन मागून एक घडी आमचे कुटाम ताका उबार दिवया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, आमच्या कुळाचे एके स्त्रियेक तिचे आवकारपण सांबाळून तुझ्या पुताची आवय जावन तुवें विसरून काडली आनी तिका आमची आवय करून दिल्ली. तुवें आमकां फोव केल्ले ह्या देवावरत्या आवयचें तेणें वळखून आमी समेस्त जेजूच्या देखी प्रमाणे सदां तिका फोव तो मान आनी मोग दिवन आनी तेच देखीवंत मायेच्या पावलांनी चलोवन जेजूचो खरो पाटलाव आमी करूं पाव. या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जी येता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. घानान पुस्तकांतलें वाचप. इस्रायेलाच्या भुरग्यांचेर म्हजें नांव उलो करतलें. सोरेस्परान मोयजेक म्हळें, आरोना कडेन आनी ताच्या पुता कडेन उलोवन तांकां सांग, तुमी इस्रायलितांक हे पुरे आशिर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा, सोरेस्पोर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळून सोरेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकूं आनी तुजी दया करूं. सोरेस्पोर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. अशें तांणी म्हजें नांव इस्रायलितांचेर उलो मारूंक जाय आनी हांव तांकां आशिर्वाद दितलों. देवाचें उतर हें. Satu
देवान गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप। भावा भयणीनो, पूण नेमलेलो काल भरती जातच देवान आपल्या पुताक धाडलो। एक स्त्री तावन तो जल्मालो आनी नियमशास्त्रा काल आसल्ल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्रा काल तो जल्मालो। आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो हब्बा बाबा म्हणून व्हडल्यान उलो करता। तर तूं ह्या फुडां गुलाम न्हय, बागार पूत आनी पूत देखून देवाचे कुशीन दायजाचो वारेस तरी तूं जालाय। देवाचें उतर हें। सर्वस्व तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो। लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता। महिमा तुका सोम्या। गवळ्यांनी धवाधवी वचून मुरयेक जुजेक आनी खावणेंत न्हिदायलेल्या बाळकाक तांणी देखली। बाळकाक पळयतच ताचे विशांत देवदूतांनी सांगलें सक्कड तांकां समजालें आनी गवळी सांगतले ते आयकल्लीं सक्कडां आजा पावलीं। पूण मुरी ह्यो सर्व संगती आपल्या काळजांत जागोवन दवरून त्यो आटायतली। शेकी गवळी आपणे आयकल्ल्या आनी पळयल्ल्या संगती पासत देवाची महिमा गायत आनी ताची स्तुती करीत फाटीं गेले। सगळें देवदूतान सांगलेल्या प्रमाणेच घडलें। बाळकाक 8वो दीस भरताच ताका सुनात करतना जेजू म्हूण नांव दवरलें। हें नांव तो गर्भी सांबाळचे आदींच देवदूतान दिल्लें। देवाचे उतार हें। वाकरी तुका क्रिस्ता। जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाल भावानो आनी भयणीनो, 2023 ह्या वर्साच्या सुरविल्ल्या दिसा ह्या देवा मंदिरांत आमी आसा। त्या देखून पयल्यान पयलें हांव तुमकां सगळ्यांक ह्या नव्या वर्साचे उल्हास पाठयता। मुरयेमायेची आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर हांव मागता आनी हें सगळें नवें वरास देवाच्या बेसांवांनी भरलेलें संतोश भरीत आशिर्वादीत
ते वरास तुमकां एकल्याकी जावं दी म्हणून हांव आशेतां. जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक समर्पण केल्ल्या ह्या फिरगजेंत आज आमी कोंपरीचो आयतार भाव बांदवपणाचो आयतार आमी आचरण करता आनी येवकरिस्तीक केंद्रीत क्रिस्ती कुटुंबां बांदया म्हणलो संदेश आमी नियाळ करता. तर थोडो वेळ मोगाळ भवन आनी भयणीनो ह्या विशयाचेर आमी थोड्यो संगती नियाळ करूंक आनी आमकां कितें आज संदेश आमी जोन घेवयेत आनी तो घेवन घरा वचून आमची कुटुंबां कशें पवित्र भाग्योन करूंक आमी प्रयत्न करियेत त्या दिशेन थोडें चिंता पाठोवंक थोडो नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. हांव जुजे वास निवृत्त जाल्ल्या याजकाच्या घरांत आसा आनी थंयसर आमकां एक रातीचो वॉचमॅन आसा, नायट वॉचमॅन. काल सकाळीं म्हाका तो मेळ्ळो आनी म्हाका विश करी लागलो, फादर हॅप्पी न्यू इयर म्हणालो. हांवें तक्षण विचारलें संजेर ड्युटेक येनाय गे म्हण विचारलें आनी तो म्हणालो ना फादर आज संजेर म्हाका रजा, फाल्यां सकाळीं म्हाका मिसा वचोंक जाय. आनी तक्षण हांवें ताका एक सवाल विचारलें, मिसाक कित्याक वेचें? मिसाक वा येवकरिस्ताच्या बलिदानाक कित्याक वेचें? तक्षण तो म्हाका पळोवन आसा लागलो आनी म्हणालो फादर 9वें वर्स 9व्या वर्सा दीस मिसा वचून देवाचें बेसांव जोडना जाल्यार आनी कितें फादर म्हणालो. हांव ओगेच रावलो. मोगाचेनो आज ह्या सांजेर तेंत सवाल हांवें तुमकां विचारूंक चिंतलां. तुमी हांगासर ह्या इगर्जेंत आयल्यात, इगर्ज भायर भरून लोक आसा. मिसाक कित्याक वेचें? कित्या खातीर मिसाक आयल्यात? आमी कित्या खातीर आयतार येवकरिस्ताच्या बलिदानाक वेचें? थोड्यो फावटी थोड्यांच्या मतींत आसूंक पुरो आयतारसून बगेवनपणी सांबाळ कायदो आयतार मिसाक वचना जाल्यार पाताक त्या देखून कायदो पाळच्या खातीर इगर्जी घेवचे आमी मस्त जाणां आसूंक पुरो. दुसरो वर्ग हांव मिसाक वचना जाल्यार शेजारची जिल्लीबाई सेल्लीबाई म्हाका पळयता वो आयतार जावन मिसाक वचोना गी वो कितें मापळो गी मापळ्ळें गी म्हणलें म्हाका म्हणोंक पुरो. आनी त्या देखून तांच्या देखी खातीर पुणी हांव आयतार मिसाक येता म्हणून मिसाक घेवची थोडी आसूंक पुरो. दुसरें वर्ग. तिसरो वर्ग आमचे लागीं आसलें भांगर शिंगार पुरो घालून बऱ्यांतलें बरें कापड बऱ्यांतलें बरें पॅन्ट शर्ट कोट घालून आमी मिसाक घेवन आमच्या जिविताचें प्रदर्शन करूंक आमची सोबाय हेरांक दाखोवच्या खातीर प्रदर्शीत करच्या खातीर आयतार मिसाक घेवची आमी थोडी आसूंक पुरो ना म्हणना. आनी निमानो आनी एक वर्ग आसूंक पुरो आयतार आमी मिसाक गेल्यार सक्कड मेळटात ना जाल्यार ताका आनी हाका खंय सोदून वयचें. थंय गेल्यार तो मेळटा, ताजे कडेन इल्ले 4 गजाली काडयेत इल्लो वेळ उलोवयेत ताजे उपरांत घरा येवयेत ना जाल्यार हाका सोदून खंय वयचें. तसल्या मनोभावान आमी मिसाक घेवची आसूंक पुरो. त्या देखून एक घडी तुमकांत तुमी विचारा तुमी कित्याक आयताराचे मिसाक वेतात? येवकरिस्ताच्या बलिदानाक येसो उद्देश कितें? कोणाक मेळोवंक कोणाक भेटोवंक आमी वेचें? मोगाचेनो कोरोना पिडा आयिल्ल्या वेळार आमकां इगर्ज पुरो दांपल्ल्यो ऑनलायन मिसा टीव्हीचेर मोबायलाचेर मिसा आनी आमी सगळो दीस मिसा आराधनांनी पळयतले. आतां थोड्या तरणाट्यांचे थोड्या प्रायवंत जावं म्हणना थोड्या मध्यस्थ प्रायाचे जे चिंताप कितें म्हळ्यार कोरोना वेळार टीव्हीचेर मीस जालें खंय. आतां मीस टीव्ही मुखार बसून पळयल्यार खालें जाता. इगर्जेक वचाचें तेगी आनी आजकाल आमच्या इगर्जांनी मस्त जाणां दिसनात. आजुनूय कंटिन्यू करनासात घरा टीव्ही मुखार बसून मीस पळोवची आनी मिसाचें बलिदान आमी भेटयलां म्हणची थोडीं आसात आनी थोडे फावटी आमकां इपात्रेबांक म्हणची आसा कोरोना वेळार जालें गे तर आतां कित्याक जायना असल्या मनोभावाची आसूंक पुरो. मोगाचेनो तर मिसाक आमी कित्याक वयते? मिसाचो उद्देश कितें? येवकरिस्ताच्या बलिदानांत आमी कोणाक भेटता ह्या विशयांत इल्लेशें चिंतचें आयकोवचें. आमी म्हणचें मोगाचेनो जर तर येवकरिस्ताच्या बलिदानाचो अर्थ आमकां समजल्या ह्या बलिदानाचो उद्देश आमकां समजलो जाल्यार असलें चिंताप असलीं सवालां आमचे थंय उदेवचीं नात. आमी
संतोषान बऱ्या मनान इगर्जेक येवंक मिसाचें बलिदान पेटोवंक तांचो भागीदार जावंक आमी अत्रेकता. थोडे फावटी आमी मालगड्यांक पळयतना म्हाका इतलो संतोश ह्या मालगड्यांत आसली ती उर्बा जावंक पुरो तांकां थोडे फावटी उठोवंक जायना, सोलोवंक जायना. पूण मिसाक वचाचे, मिसाक वचना जाल्यार म्हजें थंय कितेंय उणें पोवन आनी त्या लागून त्या मिसाक घेवचें. आनी कांय इल्लेशें पाता केलां जाल्यार हे कुमसार जावन नितळ जाल्याशें तो कुमगार सेवंक हांव योग्य न्हय म्हण चिंता आनी मिसा पयलें कुमसार जावचें. हें आजुनी आसा मोगाचें न्हू, हें आजुनी चलोवन आसा आमच्या मालगड्यांची पाथयेनी, आमच्या मालगड्यांचो भावार्थ प्रायवंतांचो आमी केदाळे वगळीक एक फावो जाल्लो. तर आमी मिसाक कोणाक मेळोंक वेचें मोगाचें न्हू, मिसाक आमी वेचें जेजूक भेटोवंक मोगाचें न्हू. येवकरिस्त जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान, हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार जेजू खुद्द आजार जाता आनी ताकाच मोड न्हू आमकां दिता मोगाचें न्हू. एक बरोवपी अशें म्हणटा की आमकां 7 साक्रामेंत आसात. ह्या 7 साक्रामेंतां पैकी येवकरिस्त आमी सोडया, उरिल्ल्या 6 साक्रामेंतांनी 2022 वर्सां आदीं जेजू क्रिस्तान कितें केलें तें आज आमी संभ्रमचे आचारान करचें न्हय. पूण मिसाच्या बलिदाना वेळार तो म्हणटा तशें न्हय. हर एक मीस भेटयतना जेजू ह्या आल्तारीर खुद्द आजार जाता, ताकाच मोडटा आनी ताकाच मोडून आमकां दिता मोगाचें न्हू. आनी त्या लागून हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार त्या याजकान उपेग करची ती उतरां पळया मोगाचें न्हू. घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. घेयात आनी खायात, पियेयात, हे म्हजे रागात. एका याजकान ताची कूड दिवचें न्हय, ताचें रगत दिवचें न्हय मोगाचें न्हू. एका याजकाच्या रुपार जेजू क्रिस्त खुद्द हाजर जाता, तो ताकाच मोडटा आनी आपणाची कूड, आपणाची रगत आमकां पियोवंक, आमकां खावंक दिता मोगाचें न्हू. हाचें की वर्तें बलिदान आमकां दुसरें आसा की मोगाचें न्हू. आमी केदाळय म्हणचें सक्कड धर्म एकत न्हय, कातोलीक धर्म एक विशेष आनी विशिश्ट जावंक पुरो. सक्कड धर्मांनी बरेंपण आसा ना म्हणना, पूण कातोलीक धर्म एक विशेष आनी एक विशिश्ट मोगाचें न्हू. कित्याक आमच्या ह्या धर्माच्या घडणारान जेजू क्रिस्तान ताकात मोडून ताचेंत मांस आनी रगत आमकां खावंक आनी पियोवंक दिल्लें मोगाचें न्हू. हे खंयसरी खंयच्याय धर्मांत आमकां पळोवंक मेळचें ना मोगाचें न्हू. हे आमच्या धर्माची, आमच्या कातोलीक धर्माची एक विशिश्टता. ताचें मांस, ताचें रगत आमकां दिल्लें. निमाण्या ब्रेस्तारा तें सांकेतीक तरान तो उंडो घेवन, तें वायन घेवन जे कितें ताणें भेटयलें, निमाण्या शुक्रारा ताचे जिविताचें खरें बलिदान, जिवें बलिदान ताणें भेटयलें त्या खुर्साचेर मोगाचें न्हू. आनी तेंच बलिदान हर एक फावटी ह्या आल्तारार, ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी भेटयता. त्या जेजूचें मांस, जेजूचें रगत आमी सेवता मोगाचें न्हू. तो याजक ताचे दोनी हात पात लावन त्या उंड्याचेर, त्या वायनाचेर, कालशेचेर मागता आसतना तो उंडो आसलें जेजूचें मांस जाता, वायन आसलें जेजूचें रगत जावन बदलता मोगाचें न्हू. रूप बदलाना जावंक पुरो, परमळ बदलाना जावंक पुरो, कल्लार बदलाना जावंक पुरो, पूण आमी भावार्थान पातयेन पातयेता मोगाचें न्हू. पवित्र सभेच्या चरित्रेचेर नदर घाली जाल्यार आनी कांय ना जाल्यार तुमचे लागीं आजकाल मोबायल आसात, गुगलाक वचून थंयसर युकरिस्टीक मिराकल्स टायप केलें जाल्यार येवकरिस्ताची आजापां घडलेलीं पवित्र सभेच्या चरित्रेंत 1 आनी 2 न्हय मोगाचें न्हू, हजारो फाटल्यान घडल्यांत. आनी तें जेजूचें मांस, जेजूचें रगत म्हणलें हें सिद्ध जालां मोगाचें न्हू. त्या लागून आमी कुमगारा वेळार हांगासर मुखार येता, ते दोनी हात आमी पात लायता. तो कुमगार घेवंक मोगाचें न्हू, तो उंडो न्हय, तो बाकरे कुडको न्हय, आमी घेवचें जेजूचें मांस मोगाचें न्हू. तांचो दोनी रुपांनी जेजू आटापून आसा आनी आमी तें घेवचें आनी त्या जेजूक आमी सेवचें मोगाचें न्हू. आनी जेजू आमचे थंय येता. त्या देखून जुवांवचो वांजेल अध्याय 6 सगळो वांजेल जिविताचो उंडो आनी वाक्य 54 जावन आमी वाचलें जाल्यार म्हणटा, जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. ताचे थंय सासणीक जीव आसा.
आमकां केवल संवसाराचें जिवीत दिवचो तो उंडो न्हय मोगाचो न्हू, शाश्वीत सर्गींचें जिवीत दिवचें. आनी त्या देखून तूं जुवांच्या वांजेलांत अध्याय 10 वाक्य 10 जेजू म्हणटा, हांव आयलां जिवीत दिवंक, बरोवन ओमतोंच्या मापान जिवीत दिवंक. आनी तेंच जिवीत हर एका येवकरिस्ताच्या बलिदाना वेळार जेजू आमचे संगी वांटून घेता आनी तें जिवीत आमी स्विकार करता. तो जेजू म्हजे थंय एक जाता, हांव जेजू थंय एक जाता मोगाचें न्हू. येदो व्हडलें आजाप, येदो व्हडलो मिस्तेर आमी हर एका आयतार हांगासर आमी संभ्रमसो मोगाचें न्हू. त्या देखून आमी मिसा घेवचें. केवल कायदो आसा त्या खातीर न्हय मोगाचें न्हू, वय कायदो आसा पूण ताचे की चड त्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटेले जावच्याक भागीदार जावच्या मोगाचें न्हू. एक कॅन्सराची स्त्री, म्हज्या वळखीची तरणी स्त्री गव्हर्मेंट कामाक वेतेली. तिका कॅन्सराची पिडा, किमोथेरपी जाल्ले, माथ्याचे केस आसले पुरो गेल्ली, लज येतेली, दक्षिण करतेली, पूण हर एका आयतारा मिसाक वेतेली. आनी ती म्हणटा म्हाका हर एका आयतारा तो पाद्र्याप तो उंडो उबारतना ते काल्स वयर उबारतना तिने चिंचे मागचे आसलें गे, पाद्र्या म्हाका तो उखलता, म्हजे खातीर मागता. आनी आतां तिजे जिवितान आजाप घडला, अद्भुत घडला. तिजी पिडा नापायीत जाल्ल्या, गेल्ले केस पुरो फाटी आयल्यात, भलायकी बरी जाल्या, गव्हर्मेंट कामाक वेता. आनी केन्नाय म्हाका म्हणटा येवकरिस्त आनी येवकरिस्तांतल्या त्या जेजून म्हज्या जिवितांत आजाप केला, अद्भुत केला, म्हजें जिवीत नंदन केला मोगाचें न्हू. आमकां पातयेनी आसा जाल्यार विश्वासान हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता, त्या जेजूक आमी घेता जाल्यार आमचें जिवीत नंदन जाता मोगाचें न्हू. आमचें जिवीत पवित्र जाता. आनी त्या देखून ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटेली जावची. मीस ही गजेन प्रारंभ जाता, मीस ही गजेन मुक्ताना. त्या देखून मिसाच्या अखेरीक आमकां पाद्र्याप कितें म्हणटा, वचून येया, क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. मीस म्हणलो शब्द लातीन भाशेच्या मिसा म्हणल्या त्या शब्दांत हांव आयलो आनी ताचो अर्थ जावन आसा धाडचें. आनी त्या देखून एक याजक मिसाच्या अखेरीक म्हणटा, वचून येया, क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. एक याजक आमकां धाडटा, आमच्या कुटुंबाक, आमच्या घरा धाडटा मोगाचें न्हू. मिसाचें बलिदान हांगा हांवें भेटयलां, जेजून मोडून म्हाका हांगा दिलां. आतां वच तुज्या घरा वचून मिसाचें बलिदान जिये, तुकात मोडून तुज्या कुटुंबा खातीर समर्पण कर, तुज्या कुटुंबा खातीर जिये. आतां मोडचें म्हळ्यार घरा वचून आज तुमकां 2 कुडके करनाकात. मोडचें म्हळ्यार कितें मोगाचें न्हू, घरा वचून मोडचें म्हळ्यार कितें ह्या विशयान आमी इल्लेचें समजून घेवचें गरजेचें. एक पटी एक स्त्री, तिचो दादलो हुशार नासलो खंय, दादल्याक दाक्तेरा कडेन आपोवन व्हरून गेले खंय, दाक्तेरान तिका भायर बसयलें खंय, दादल्याक भितर आपयलें खंय, पुरो टेस्ट केलें खंय, पुरो परिक्षा केले खंय, आनी इल्लो वेळान स्त्रियेक भितर आपयलें खंय आनी म्हणालो खंय, आळे तुजो दादलो कठीण मानसीक वत्तडाक वळख जाला, तुवें हांवें सांगल्या परी केलें जाल्यार तुजो दादलो वाचतलो, तो मरचो ना, तो जिवो उरतलो, तुका तो मेळटलो म्हणून. तक्षण ती स्त्री म्हणाली गे दाक्तेरा कडेन, दाक्तेरा हांवें कितें करी जाय सांग. आनी तक्षण दाक्तेरान अशें म्हळें गे त्या स्त्रियेक, हर एका दिसा सकाळीं ताका एक बरी भलायके बरीत ब्रेकफास्ट नाश्तो तयार कर, हर एका घडये ताचे लागीं समाधानेन राव, दोनपारां जेवणाक इल्लेशें गटायेचें जेवण तयार कर, राती जेवणाक प्रत्येक जावन एक रुचीक देवान तयार कर, ताका वजें करनाका आनी तुजे समस्ये ताचे कडेन सांगून तर्क करिनाका. तें ताची पिडा आनीकी मानसीक वत्तड आनीकी कठीण जावंक कारण जातलें आनी गरजेचें जावन ताचे कडेन झगड नाका. हें सगळें तूं करताय जाल्यार आनी करूंक शकताय जाल्यार मुखल्या 10 म्हयन्यांनी तुजो दादलो संपूर्ण तरान ताची भलायकी फाटीं जोडूंक शकतलो. दाक्तेरान स्त्रियेक सांगलें, बरें आयकलें गे आनी दादल्याक कानून घरा भायर सरलें गे. वाटेर येताना हें तोंड फुलल्लें पुरो बावुरलें गे आनी दादल्यान ह्या स्त्रिये कडेन विचारलें गे, कित्याक तोंड बावलां, कित्याक बेजाराय, दाक्तेरान कितें सांगलें. आनी तक्षणा गोवाच्या तोंडाक पळयलें गे आनी म्हणालें गे, दाक्तेरान सांगलां तूं मरताय म्हणून. आमचें मस्तपटीं जिवीत अशेंत मोगाचें न्हू. मिसाच्या बलिदानाक आमी येता, मिसाचें बलिदान आमी भेटयता, इतले बरे संदेश हर एका आयतार आमी आयकता.
बागलां भायर उतरून येताना हांगा सोडता हांव आनी घरा येता हांव. मीस जालें पाद्र्या मुखार म्हणल्यार शर्मा बरो आसलो पाद्र, कितलो बरो जालो म्हणना. आनी ताच्या उपरांत शर्मा पाद्र्यापाक आनी सगळे हांगा तो सोडले. आमी घरा गेल्या कशी आयिल्ली तशी फाटीं गेल्या. अदे रागा अदे हाडो म्हणजे आमच्या घरांत. त्या देखून मिसाचें बलिदान आमच्या जिवितांत ताचो प्रभाव पडोना. मिसाचें बलिदान आमच्या जिवितांत आमी जियोना मोगाचें न्हू. आनी त्या देखून आयतारा मिसाक वचोंक उरबाना. मिसाचें बलिदान पटोवंक ती आमकां आशा ना. कित्याक मिसाचें बलिदान केवल एक कायद्या परी जावन गेलां मोगाचें न्हू. म्हज्या जिविताचो वांटो जावन हांवें स्विकार करूना मोगाचें न्हू. आनी त्या देखून एक मिसाचें बलिदान हांवें सांगलें हांगा सुरू जाता आमच्या घरांत वचून जियोवचें. हांगा जेजून मोड न्हू दिला घरा वचून आमी एकामेका खातीर मोडचें. आतां मोडचें म्हळ्यार कितें? म्हजो राग मोडचो, म्हजो स्वार्थ मोडचें, म्हजें हागे मोसोर मोडचो, म्हजें म्हणलें जिवीत हांवें मोडचें आनी एकामेका खातीर म्हजें जिवीत जोरोवचें. म्हज्या कुटुंबाच्या सान्यां खातीर, म्हज्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर आमचें जिवीत आमी जियोवचें, जोरोवचें मोगाचें न्हू. त्या देखून मिसाचें बलिदान थंयसर आमी जियेजय मोगाचें न्हू. नाजाल्यार मिसाचें बलिदान अर्थ बरी जायना. त्या देखून पात्रांवान सांगली उतरां वचोन येया. वचा मिसाचें बलिदान जी येया आनी एक आयतारा फाटी येया. आनी एक आयतारा फाटी येताना खाली येवचें न्ही. घरा मिसाचें बलिदान जी येताना घोव बायले मदें, आवय बापाय मदें आनी भुरग्या बाळां मदें कितेंय सोडून घडलां जाल्यार तें कान घेवन येया. आनी हांगा मीस पेटयतना परत कितें उणेपण आसा, कितें अस्कतगाय आसा, कितें सोडून आसा म्हज्या कुटुंबांत परत देवाक समर्पण करा आनी कुटुंबा खातीर मागा मोगाचें. आनी अशें आमचें सगळें जिवीत येवकरिस्तीक केंद्रीक कुटुंबा जिवीत जावन आमी बांदून हाडी जाय मोगाचें न्हू. त्या देखून आमी प्रस्तावनांत आयकल्ली उतरां ती वातिकान दुसरी विश्वासभेचें दस्तावेज आमकां सांगता की युकरिस्ट इज द सोर्स एंड समीट ऑफ आवर क्रिश्चन लायफ. आमच्या जिविताचें उगम आनी अंत्य येवकरिस्ताचें बलिदान. आनी हें मिसाचें बलिदान ना, येवकरिस्ताचें बलिदान ना जाल्यार मोगाचें न्हू आमच्या क्रिस्ती जिविताक अर्थ ना, आमकां जीव ना मोगाचें न्हू. आमचें सगळें जिवीत क्रिस्ती जिवीत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा बोवारी मानून हाडला मोगाचें न्हू. त्या देखून मोगाळ भवन आनी भयणीनो, जर येवकरिस्ताचो संभ्रम आमकां एक बरो समार्यगर जावंक आमच्या कुटुंबांत प्रेरण दिना तर तो एक नाटक जाता मोगाचें न्हू. हांगासर आमी भेटोवचें, हांगासर मुक्त जालें एक नाटकां. कशें एका नाटकाक वता पळयलें मुक्त जालें घरा गेल्या बरी हांगा एक नाटकां मुक्त जाता म्हणटा. त्या देखून सांजू हांव क्रिसोस्तमाची उतरां अशीं आसा. तो म्हणटा तुमी सोमयाचे रगत सेवल्यारी तुमच्या भावा भयणीक वळखनात, तुमी तुमचें जेवण हेरां संगी वांटून घेवंक मौन करिनात तर तुमी सोमयाच्या जेवणाक अगौरव दितात म्हणटा. जर तर ह्या जेवणांत आमी वांटेली जाल्यार आनी घरा वचून आमी एकामेका खातीर जियेना, आमचें जिवीत एकामेका खातीर आमी झरयना, एकामेका खातीर आमी वांटून घेना जाल्यार आमच्या जिविताक अर्थ ना मोगाचें न्हू. त्या देखून आमच्या घरांनी कुटुंबांनी जियेतना आमचें जिवीत आमचे खातीर न्ही, आमचें जिवीत एकामेका खातीर मोगाचें न्हू. जेजून ताजें सगळें जिवीत आमचे खातीर त्याग साक्रिफीस केलें. सैमान तो देव त्या देवपणाक लाभदून रावना, खालतो जालो, विधेय जालो. आज आमी आमचें जिवीत एकामेका खातीर जोरोवंक एकामेका खातीर जिये जाय मोगाचें न्हू. त्या देखून दादल्यान केदाळय ताच्या मोतींत चिंची दे म्हजे वरवीं म्हजी पतीन म्हजी स्त्री संतोश भरीत आसा जे तिचें जिवीत नंदन जाय जे. त्या देखून आमी कितें करी जाय तें ताणें इसारोवंक जाय आनी त्या प्रमाणे जियोंक जाय. एका स्त्रियेन म्हज्या वरवीं म्हज्या दादल्याचें जिवीत संतोश भरीत आशिर्वादीत जाय जाय आनी त्या खातीर हांवें कितें करी जाय तशें जिये जाय. आमी युवा जनांनी भुरग्या बाळांनी आमच्या जिविता मारिपात आमच्या पप्पा मम्मीचें जिवीत कितलें संतोश भरी जाय जाय, कितलें बरें करी येत त्या विशयांत चिंती जाय आनी त्या दिशेन आमी जिये जाय. आनी आवय बापायनी आमचें जिवीत आमच्या भुरग्या बाळां खातीर आमी जरय जाय मोगाचें न्हू. हें गरजेचें. हें जालें जाल्यार मात्र आमी हांगासर भेटयल्लो येवकरिस्त आमी जियेल्या तो अर्थ भरीत आमच्या कुटुंबांत आमी जाल्ल्या वरवीं जाता मोगाचें न्हू. तर आज हे मिसाचें बलिदान भेटयतना येवकरिस्तीक केंद्रीत क्रिस्ती कुटुंबां आमी बांदया. हो संदेश आमी नियाळ करतना ह्या वर्साच्या सुरवेर आमी आसा.
मुरये मायक आमी मान केलो मोगाचेनो मुरी माई तिच्या गर्भांत जेजूक घेतल्या वेळार जेजूक ती गर्भेस्त आसल्या वेळार धांवता आपणाच्या मावशे बहिणीच्या एलिझाबेथीच्या सेवे खातीर आनी त्या सेवेंत तिचें जिवीत झरयता हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार एंत घडता आमी हांगासर आयिल्लीं त्या जेजूक खाण गेल्लीं आमी जिवी थाबेर नाकलां जिवी तेंपलान जाता आनी त्या जेजूक आमच्या काळजांत आमच्या कुडींत आमच्या जिवितान घेवन आमी घरा वेचे मोगाचें न्हू आनी घरा वचून आमी आमचें जिवीत एकामेका खातीर जिये जाय एकामेकाची सेवा करी जाय मोगाचें न्हू तें जावन आसा कुटाम म्हणलो लातीन भाशेच्या तो फॅमुलस म्हणल्या शब्दांत हांव आयिल्लो हाचो मुळावो अर्थ सेवा दिवचो जागो मोगाचें न्हू एकामेकाची सेवा करचो तो जागो जावन आसा तर आज हे मिसाचें बलिदान भेटोवन त्या सोमयाक उक्त्यान परगट मान करूंक आमी व्हरता आसतना न्हय केवळ सोमयाक येवकरिस्तांत ताच्या सांगाता आमकांय घेवन वता आमी हर एकलीं जिवीत तेंपलां आमचें जिवीत आमी हेरांक दाखयता मोगाचें न्हू हांव एक बरो दादलो एक बरी स्त्री एक बरो पूत एक बरो धू एक बरो बापय एक बरें आवय म्हणून आमी उक्त्यान दाखयता आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत येवकरिस्तीक केंद्रीत आमी जिवीत जियोन आसा म्हणून ह्या बोवारीच्या हा क्रिस्तांव भावा भयणीक आमी दाखयता आमचे जिविताची देख तांकां आमी दिवंक आमी ओपुरशांव करचो न्हय केवळ जेजूक मात्र खाण घेवन येचें आमकांय खाण घेवन आमी वेता मोगाचें न्हू येवकरिस्त जी येयल्ली आमी येवकरिस्तीक केंद्री व्यक्ती जावन आमी भायर वयचें मोगाचें न्हू तर आज ह्या मिसाचें बलिदान संपोवन आमी घरा वेता आसतना दोन संगती आमी करूंक प्रयत्न करया मोगाचें न्हू हांगा घेतिल्ल्या जेजूक आमच्या कुटुंबांत केंद्री करया सदांच ताका पयलो जागो आमी दिवया एक बरोवपीन विक्टोरिया ऑस्टीन ती अशी म्हणटा तुमचें काळीज उक्तें करा आनी तुमच्या जिविताच्या हर एका घडये देवाक उलो मारा देवाक आपया आनी जर तर तो देव तुमच्या जिविताच्या हर एका घडितांनी आसा जाल्यार तुमच्या जिवितांत आजापां अद्भुतां आनी तुमचें जिवीत नंदन जाता म्हणटा त्या देखून ह्या जेजूक हांगा सोन वयचें नाका आमच्या घरा व्हरया आमच्या घरांत तो जियोन दी आमच्या सांगाता आसा म्हणलें तें आमी दाखोवया मोगाचें न्हय पयलें दुसरें आमचो आदलो राष्ट्रपती अब्दुल जे कलाम तो ना पूण ताणें सांगलें एक उतार अपूर्वेचें आमी कशें आमकांत घरा वचून मोडी येत म्हणलें तो आमकां सांगता तो म्हणटा तुवें मोग केल्ल्या मनशांक केन्नाय सोडनाका खंयच्याय दिसा तुज्या घरांत तुवें मोग केल्ल्या मनशां थंय कितेंय इल्लें उणेपण आसा तुजे दोळे दांप आनी कितें त्यो बऱ्यो घडयो त्या मनशा सांगाता जावं तुजो दादलो स्त्री भुरगीं तांचे सांगाता करशिल्ल्यो त्यो बऱ्यो घडयो आसात तो तुज्या मोतीक उडासा काड आनी तुजे मारिपात बोक्साने समाधान तुज्या कुटुंबांत वाळोवन दी तुजें कुटुंब नंदन जाता आनी तो मुंदरसून म्हणालो What is more important is affection than perfection. संपूर्ण तेजागी चड मोग माईपास हें गरजेचें तो म्हणालो मोगाचें न्हू तर मोगाळ भवनो आनी भयणीनो आज आमी हांगा सावन भायर वेताना त्याच जेजूक आमी घेवया येवकरिस्तीक केंद्रीत कुटुंबां जावन आमी जियोंक आमी प्रयत्न करया जेजूच्या भोव पवित्र काळजा सारकी आमची काळजां खालतीं बोळी आमी करूंक आमी प्रयत्न करया राग मोसोर हांकार द्वेश आमी सोडया मोगाचें न्हू चारत दीस मोगाचें न्हू चारत दीस खाल आसल्यां आज हांगा आसां फाल्यां आसांव गी नेनाव कोणायकी गोत्तो ना मोगाचें न्हू हें सत मोगाचें न्हू ह्या दिसांनी जावची ती मरणां पळयल्यार तरणाट्यांची भुरग्यांची मध्यम प्रायाची पळयतना चिंता आसतना आमचें जिवीत कितें आनी वो मोसोर राग वांटे पांटे हें कोणाक कित्याक मोगाचें न्हू हे 4 दीस आज आसा फाल्यां येताना कितेंय व्हरून येताय गी खाली आयल्लोय खाली फाटी वेताय मोगाचें न्हू कांयत व्हरून वचनाय त्या देखून हे 4 दीस देवान दिल्ले आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजारा आमच्या वाड्यांत आमच्या पिरगजेंत आमी संतोश भरीत जियेवया मोगाचें न्हू आमचे मारिपात हेरांचें जिवीती संतोश भरीत तें नंदन करूंक आमी प्रयत्न करया आनी तीच कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागून घेवया आमीन ताची उसारणी आमी करया सतमंतान देवा सर्वदा बापा सर्गांनी विचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यारी गर्वे संवलो औंका अमरियेतान सलमलो पोंस पिले ताका ताणें कोस असलें
ताका उत्साह जोडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो परतून जिवान जालो सर्गा सोडलो सर्पदा देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय जिव्यांनी मेल्यांची मनशां येतलो सतमंता पवित्रात्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकेचे बक्षाने कुडीचे जिवन ससनाचे जिवेत आमेन. मोगाल भवन आनी भयणीनो देव मनीस जाल्लो जेजू आमच्या सांगात आसा आनी तो जेजू म्हणटा म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागतात तो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो. तर आतां पातयेनीन बाबार्थान सर आमची मागणी ते सवा सर्गींच्या बापाक आमी भेटोवन दिवन मागया. आयक बापा पवित्र सभेचे वडील जावन आसच्या पापा फ्रांसीस सर बिस्प याजक धार्मीक भाऊ भयणीक तूं राख आनी सांबाळ तांच्या मिसावांत उर्बेवंत कर बरे भलायकेंत तांकां दवर आनी तांच्या मुखांतर तुजें मिसांव यशस्वी बरीत जारी जावन दी म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्रान मोगाचें शांतीचें आनी भोगसण्याचें वातावरण रस फुडाऱ्यांनी तांची जबाबदारी जोगसाणेन पाळूंक जाणवाय दी. ह्या नव्या वर्सा आमच्या गांवांत नवें रूप आनी समाधानाचें वातावरण रस म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर गरजेवंत आनी पिडेस्तांक नव्या वरास नवो भरवसो तांचे जिणेंत हाडून दी. तांकां समेस्तांक बरी भलायकी मतीचें समाधान फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. संवसाराच्या सर जाग्यांनी शांती आसून दी. झगडी बंद जावन दी. जाती काती मदें जावची घर्शणां आखेर जावन दीत. सर लोक मोगान शांतीन आनी माया मोगान जियोंक तूं कृपा आनी बेसांव फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या मोगाळ बापा फिरकस फेस्ताच्या संभ्रमा खातीर सलच्या सर तयाराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. फिरकसच्या सर सांद्यांनी मुखेल्यांनी एका काळजाचे आनी एका मनाचे जावन वावरूंक आदार लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा आमची कुटुंबां येवकारिस्त केंद्रीत कुटुंबां कर. आमच्या कुटुंबांनी मोग मायपास सोडदोड भाव बांदवपण सडय. तुज्या पुताच्या काळजा बरी कालती आनी बोळी कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जालेल्या आम्हा समेस्तांनी ह्या नव्या वर्सा कुटुंबांत मागण्याच्या स्पिरितान जिवंक तशेंच एकामेकाचो मोग करून भोगसण्याच्या आनी सेवेच्या स्पिरितान जिवन तुज्या पुताक साक्ष दिवची कुटुंबां बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाचें सगळां एक घडी दोळे दांबया. आमचे दोनी हात आमच्या मुखार उदारे दवरया. आमी किरकोळ म्हणलें दाखोवन ह्या हातांनी आज तुमकां कितें उबारून दिवंक जाय कितें सुमयाच्या पांयां तळा समर्पण करूंक जाय विशेश तरान आमी करया. मोगाचें प्रत्येक जावन ह्या आमच्या हाता मारीपाक आमची कुटुंबांतल्या हर एक आसांद्याक सुमयाच्या पांयां तळा आमी समर्पण करया. कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर विशेष तरान परत गांवांत वावुरची कितलो त्याग साक्रिफीस करनासात तांकां सुमयाच्या पांयां तळा आमी हाडया. मोगाचें ह्या मिसाच्या बलिदानाक घेवंक असाध्य जाल्ल्या ती मालगडी प्रायवंतां आमच्या घरांनी आसात तांकांय सुमयाच्या पांयां तळा आमी हाडया. तांचे खातीर आमी मागया. आनी आज विशेष तरान आमच्या कुटुंबांनी कितें उणेपण आसा मोगाचें कितें दूख आसा कितें बेजाराय आसा कितें आमच्या काळजा मनांनी गाय आसात खोडगडीत आसात हें सगळें सुमयाच्या पांयां तळा आमी समर्पण करया. जेजू म्हणटा कश्टांतल्यान वजन वयतल्यान म्हजेच अशी येया हांव तुमकां विशेव दितां. सुमया मुखान सगळें हें बापाक आमी भेटोवन दिवया. मोगाचें कोणें आमचे लागीं मागूंक सांगलां तांच्या इतिहासा खातीर आमी मागया. मोगाचें आनी आज प्रत्येक जावन ते जेजूक ह्या सुरत घालान परगट मान दितना प्रत्येक जावन ह्या परिसरांत शांती समाधान राज जावचे खातीर विशेष तरान आमी मागया. मोगाचें सुमयाचें बेसांव सगळ्यांनीतल्यांनी पडोवन दी. हर एका कुटुंबाचेर आक्रिस्तांव भाव भयणीचेर सगळ्यांचेर ते वाळोवन दी म्हणून आज आमी विशेष तरान मागया. मोगाचें
ह्या पिरगज कुटुंबाक आमकां विगार दिला तशेंच बाबरीची हांगासर आसा तांचे खातीर आमी मागया आमचे खातीर निरंतरी ते वावुरतात ह्या पिरगज कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर तांच्या भलायके खातीर तांच्या समाधाना खातीर संतोशा खातीर आमी विशेश तरान मागया मोगाचें न्हू ह्या पिरगजी सवा दिवस उपाध्यक्ष कार्यदर्शी सगळी नवी गवळी परिशद जे कितें आसा सुमयेच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया तांचे खातीर आज आमी एक घडी मागया सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा ह्या संजेच्या वेळा आमकां तुवें सांगात हाडलां ह्या खातीर आज आमी तुका अर्गां दिता तुका आमी दिनू आसता प्रत्येक जावन तुवें आमकां दिल्ल्या आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या कुटुंबांतल्या सकड सांद्या खातीर जावं उणेपण सोडणें घडलां आसा हें सगळें तुजें थंय उबारतना आमच्या कुटुंबा खातीर आमी तुका अर्गां दिता दिनू आसता आमच्या हर एका कुटुंबाचेर तुजें विस्तार आशिर्वाद आवत येवकरिस्तीक केंद्रीक कुटुंबां जावन आमी रुपीत करूंक आनी जे आमी हांगासर घेतलां स्विकार करता त्या जेजूक आमच्या कुटुंबांनी जिवंक एकामेका खातीर मोडूंक आमकां करपा दी आमी उबारलेली मागणी तूं मानून घे आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक दिसपो तें कितें गरज आसा तें सगळें तूं लाभय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. Sweet
म्हज्या मोगाळ भावन आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदा देवा बापा मानतात असलें जावं दी म्हणून मागान. तुमच्या हातान तें बलिदान आपल्या मनात आनी महिमे आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र देशा आदावा सर्वेस्वर मानून घे. देवा आमच्या सर पदवेदार बापा, बरें तें सगळें तूं सुरू करताय आनी तुमचो तें शेवटा पवयताय. भाग्यवान देवा मातेची दबाजी फराब आमी संतोशान संभ्रमता. तिच्या विनवणेन तुवें सुरू केलां तें कुरपेचें काम तुमचो शेवटा पवय म्हूण मागता. तुज्या प्रितीवान पुता जेजूचें नांव सवेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. देवाची माय जाल्ल्या नित्यांका मायेक आज आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी वाकणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अहंकारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्मेच्या कृपेन तुज्या एकल्या पुताची ती आवय जाली आनी ससनी प्रगातीने संवसारा फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दाळबा तुजी थोर महिमा वाकंता. तांचे संगती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुशेन कश्ट मरां सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पूची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें येरागात पदकाचें बक्षाणें मेळच्या तुमचे बसोन आनी सुमेस्त मनशां बसो तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात.
Bawarta sogun purgatoria. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पित तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत येवंक तेल्या आमा सुमिश्टांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रथमेचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याचकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळेत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तंची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मुरे देवाची मेळ सांगाती, बगेवन जुजे मुरयो सोपती, बगेवन धर्मृता आनी सरू काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आज आमचो भाऊ बांधवपणाचो आयतार आमी सगळीं जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पण केल्ल्या पिरगजेंतली भाव आनी भयण आमी एकामेकाक भोगसून एकामेका मोगान देवाच्या कुशे प्रमाणे जिवंक जाय आनी त्या खातीर कृपा मागून सांगत आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणे बरोवशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुदी सर पातकांतली सुटय आनी सर आकारांतलें, विघ्नांतलें, वायटांतलें, पिडेशिड्यांतलें आनी सर तराच्या अवघडांतलें आमकां हर एकल्याकी तूं वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुज्या दमदोतामळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां आनी आमच्या कुटुंबांक शांती दी, समाधान दी, संतोष दी आनी सदांच तुज्या एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. सुमयेची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. माय मोगसो एकवटाचो संकेत जावं सुमयेची शांती एकामेकाक वांटून घेवया.
पळयात ओ जेजू ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या येवकरिस्ताचो केंद्र व्यक्ती वो वस्तू आमच्या हरी एका कुटुंबाचो केंद्र आमच्या कुटुंबान तो आसा आज्यापा अद्भुतां घडतात उणें पडलें तो भर्तिकान दिता तर आज ह्या सुमयाच्या जिवनाक आपोवणें मेळ्ळां आमी सुभागी सुमया त्यो म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली Mogan speak out, Maria, Naga.
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा भगेव सदा का मोरयेक तुझ्या पुताची आवय आणि पवित्र सभेची माता म्हूण आमी पासारतांव आनी ह्या तिच्या परबे दिसा तुका दिन वासूं सर्गींच्या जेवणात संतोषान आमी वांटो घेतला. हें जेवण आमकां सस्तीक जिविता उपकार अशें कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. कोंपरीचे फेस्त भावबोधांपणाचो आयतार आनी आमची क्रिस्ती कुटुंबां येवकरिस्तीक केंद्रीत कुटुंबां करूंक येवकरिस्तांतलो जेजू कशें आमकां ताचो आदार दिता ह्या विशयान आज आमी नियाळ करतना तुमकां समेस्तांक ह्या कोंपरीच्या फेस्ताचे शुभाशय आमी पाठयता. आयच्या दिसाचो प्रधान याजक मानादीक बाब अनिल आल्फ्रेड डिसोजा दिसच्या कुटुंबां जिवीत सेवा केंद्राचो फॅमिली लायफ सर्वीस सेंटर हाचो निर्देशक तशेंच ताणीन सांगिल्ल्या प्रमाणे जुजेवास ह्या घराचो निवृत्त याजक वस्तीकरच्या ह्या घराचो गार्डियन आज भोव अपुर्बायेन आमचे जिवीत कशें येवकरिस्तीक केंद्रीत आनी आमची कुटुंबां ह्या बाबतीन आमी कशीं बांदून हाडूंक जाय आमकां समजोवच्या आनी उर्बेन आमकां नव्यान रुपीत करच्या ह्या शिकोवणेद्वारे तांणी आमकां आदार दिला. आमी तांकां प्रत्येक जावन देव बरें करूं म्हणटा. आमचे संगी आसुल्लो फादर एडवीन डिसोजा आमच्या स्वर्गीयेच्या फातिमा वाड्याचो ताकाय म्हज्या नांवान फादर रिचीच्या नांवान आमी ह्या मिसाच्या बलिदानाक हजर आसल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. मोगाळ भवन आनी भयणीनो ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमचो सुमी जेजू खरोच आजार आसा. ताणें म्हणलें जुआंवच्या वांजेलांत आदेचो वाक्य 35 हांव तो जिविताचो उंडो म्हजे सशी येता तो केदींच बुकेवचो ना म्हाका सतमानता तो केदींच ताणेवचो ना. म्हजी आनी तुजी आमची हर एकल्याची आत्मीक भूक आनी ताण थांबोवचो आमचो सुमी आमचे संगी आसा. ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा मोगाच्यानो हांगा मात्र न्हय वो आमच्या जिविताच्या हर एका घडये आमच्या सांगाता आमच्या बगलेक आसा. ते देखून तूं सांव पॅट्रिकान म्हणली उतरां तो म्हणटा क्रिस्त म्हज्या बगलेक आसा, क्रिस्त आसा, क्रिस्त म्हज्या मुखल्यान आसा, क्रिस्त म्हज्या फाटल्यान आसा, क्रिस्त म्हज्या वयर आसा,
क्रिस्त सगळ्यांनी आसा हो जेजू हर एका घडये आमचे संगी आसा आमच्या कुटुंबांत आमी खंय वेता कितें करता हर एका घडये आमचे संगी आसा तर एक घडी त्या सुमयाचे हाजर पावन ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतान आमी बगया मोगाचे न्हू हो जिवो देव खरो देव सस्नीक देव तो आमचे मुखार आसा आमचे तकले आमी बागावया ताका आमी आराधन करया ये जेसू क्रिस्ता तूं सर्गीच्या सर पडून तुका नामान करता आराधनानी वंदन करो जीवाने आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करो जीवाने आमचे समर्पिता कीर्तन 130:9 वाक्य एक तावन वाचलें जाल्यार सर्वेस्परा तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय हांव केदना बसतां केदना उरतां तें तूं जाणाय पयसतावन म्हजी चिंतनां तुका कळीत आसात हांव चलतांगी आड पडटां तूं पळयताय सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसात म्हज्या जिबेर उतार आजून ना तरी तूं सर्वेस्परा तें सारकें जाणाय फाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय तुजो हात तुवें म्हजेर दवरल्याय फाटल्या सगळ्या वर्सां म्हाका आनी तुका वेडो घालन ताचो उजो हात आमचे दोन आमकां सगळ्यांक ताणें राखलां आमच्या सगळ्या कुटुंबांक ताणें राखलां आमच्या सगळ्या कुटुंबाचेर आशिर्वादा वतल्यांत जावंक पुरो मोगाचें न्हू थोडे फुडें आमी चिंतिनांतलें घडलां अवचीत आमच्या कुटुंबांत घडलां अवचीत मरना जाल्यार जावंक पुरो पूण हर एका घडये त्या दुखाच्या वेळार त्या बेजारायच्या वेळार त्या सुलवणेच्या पडण्या वेळार आमच्या अस्कतगाय वेळार आमच्या बगलेक सुमी रावला मोगाचें न्हू एक विश्वासी इश्टा भाशेन आमच्या बगलेक तो रावला आमकां सांगात दिला आदार दिला आमचें जिवीत चलोवन व्हेलां आमकां कितलें बरें केलां मोगाचें न्हू फाटलें वर्स सुरू करतना मस्तू जाणां आमच्या सांगात आसतलीं ह्या वर्साच्या सुरवेर नांत देवादीन जाल्यार जावंक पुरो पूण आमकां ताणें राखलां सांबाळलां सकड वायटा विघ्नां आवडमारान आमची जतन गेल्या फाटले सगळे वर्स आमच्या कुटुंब ताणें सांबाळलां एक घडी उपकारी मनाची जावया ताका आमी थँक्यू म्हणया ताका आमी अर्गां दिवया तसो उपकार आमी आठोवया मोगाचें न्हू आमचेर आनी आमच्या सगळ्या कुटुंबाचेर ताणें ओतुरल्या आशिर्वादांक आमकां राखल्याक सांबाळल्याक दुखाच्या कश्टांच्या वेळार आमच्या बगलेक एक बळवंत शिपाई जावन रावल्ल्या खातीर तसो उपकार आठोवया आनी आमी ताका अर्गां दिवया आमच्या जिविताच्या पांयां समर्पण करया हांव अर्गां दिता जेसू अर्गां दिता जेसू हांव अर्गां दिता जेसू म्हज्या काळजा हांव अर्गां दिता जेसू हांव अर्गां दिता जेसू हांव अर्गां दिता जेसू काळजा हांव ओगळाप दिता जेसू हांव ओगळाप दिता जेसू हांव ओगळाप दिता जेसू म्हज्या काळजा हांव ओगळाप दिता जेसू हांव ओगळाप दिता जेसू हांव ओगळाप दिता जेसू काळजा मोगाचें न्हू ह्या जेसूक आमी परगट मान करता मुखलें सगळें वरास आमचे मुखार आसा आमचें सगळें जिवीत ताच्या पांयां तळा एक घडी समर्पण करया आज आसां काल आसल्या फाल्यां कितें आमी नेनाव पूण एकच बरोवसो ताचेर एकच पातयेनी ताचेर तो आसा तो राखता तो सांबाळता तेदून संपूर्ण आमचें समर्पण ह्या घडये ताच्या पांयां तळा करया आमचें सगळें फिरगस कुटुंब ताच्या पांयां तळा आमी हाडया आमचो वाडे सगळे ताच्या पांयां तळा आमी हाडया आमची कुटुंबां हर एक कुटुंबांतल्या सकड सान्यांक ताच्या पांयां तळा ह्या घडये समर्पण करया आमच्या विघारांक आमकां सांगात दिवचें बापरीची तांकां ह्या भुरग्याची सेवा दिवच्या धर्मीक भयणीक
पिरगेस उपाध्यक्ष कार्यदर्शी सगळी गवळी परिषद वाड्याचे गुरकर प्रतिनिधी मुखेली संघ संस्थेचे आमचे खातीर वावर करतले हर एकल्यांक सुमयाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. आमी सांगलें आमची पातयेनी आमचो बरोवसो तो आज वतो जेजू हांगासर सरपडलेल्या आमची हर एकल्याची नांवां कान इतलेंत म्हणटा मोगाचें न्हू मुखलें सगळे वर्स आमचे मुखार आसा तो इतलेंत म्हणटा. ताणें आमचे कडेन म्हणजे इतलेंत इसाया प्रवादीची उतरां अध्याय 41 वाक्य 7 तुमचे हर एकल्याचें म्हजें आनी तुजें नांव कान तो जेजू म्हणटा भिये नाका कित्याक हांव तुजें सवें आसा. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका गटाय दितां हांव तुका मजत दितां म्हज्या उजव्या हातांत हांव तुका सांबाळटां. हांव तुका सांगता भिये नाका हांव तुका आदार दितलो. आमकां सगळें सांबाळचें ताणें तेगून संपूर्ण ताका आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू. आमचें सगळें दूख बेजाराय पिडा शिडा समस्या सगळें ताच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. तो आसा आमकां सांबाळटा त्या पातयेनीन तसो आदार मागोवन हे नोवेनाचे मागणें आतां आमी म्हणया. आमच्यो गरजो परत एक फावटी आमच्या मतीक हाडया. आज नोवेनाचो 7वो दीस फाटल्या 7 दिसांनी खंयच्याय निर्दिश्ट इराद्या खातीर आमी मागता तर तें एक घडी परत मतीक हाडया. नोवेनाचे मागणें सांगता म्हणया. हे भोव पवित्र आनी दुलोप जेजूच्या काळजा हांव तुजेर पातयेता येता आनी बरवसता. जिव्या भावार्थान तुज्या पवित्र काळजान दिल्ल्या बसवण्याचेर पातयेवन तुज्या पांयांतळा सरपडटा. सर कुरपेचे उगम आनी सुखानातलेली जर जावन आसच्या तुज्या पवित्र काळजा कडेन हांव नम्रतायेन मागता. तुज्या काळजाचें उदारपण उदंड मापान म्हजे थंय दाखय. म्हज्या सुखा दुखान कश्टान वरान म्हजे सांगाता राव. म्हजें जिवीत म्हजें कुटुंब सैरी दैरी हीच मंत्रां वाडो आनी फिरगज आनी सगळी पवित्र सभा तुका भेटोवन दिता. हे नमस्कार फावो जाल्ल्या जेजूच्या काळजा आमकां तुज्या काळजाक लागीं दवर. तुका सदांच सर्गां स्तुती दिवन जियोंक शिकय आनी तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता हांव. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा जेजूच्या भोव पवित्र काळजा जेजूच्या भोव पवित्र काळजा. दयकर बसात. आतां आमी आमचो पुरशांव प्रारंभ करता. मुखार कुरीस दुंब घेवन अल्तार सेवक आनी ताचे उपरांत बँड तशेंच लोकांनी थंयसर तुमकां स्वयंसेवकांनी धाडिल्ल्या प्रमाणे शिस्तेन भक्तीन वेचे. सगळो लोक वेता म्हणसर गायन मंडळीच्या संद्यांनी 1-2 आमकां सगळ्यांक कळीत आसची कंतारां म्हणची. उपरांत थंयसर वेवस्था जाता म्हणसर हांगासर कंतारां म्हणून ह्या पुरशावाक आमी मेळचे.
Krista Undiaru parli punascha Namo namo sudvundara Sacramentantam caracha Namo namo Gesù Krista Undiaru parli punascha Namo namo sudvundara Sacramentantam caracha सर्गीं सुदेव तूं आमकां मेळूंक रावलाय भेवपून लिपून तुवें हुंड्याचें रूप घेतलाय हुंड्या वायलारीं तूं आमचें खाण जाता आमच्या मोगान भरून तुकाच तूं समर्पिता Namo namo Gesù Krista Undiaru parli punascha Namo namo sudvundara Sacramentantam caracha जिणेचें सुख दुख तुका सांगूंक आयल्या तुजे थावन घुसवून आशेन हांगा रावल्या ये जेजू ये आमकां मेळूंक तूं ये तुजे कृपेचें देण्या भांडार घेवन ये Namo namo Gesù Krista Undiaru parli punascha Namo namo sudvundara Sacramentantam caracha लागीं सरतांव सोम्या सातांव तुजी गोडसाण तुजे संगी रावन विसरतांव जिणे गोडसाण संतोष जातांव आमी घेवन तुजें दर्शन साक्षी तुका आमी तुज्या पवित्र स्पर्शान नमो नमो जेजू क्रिस्ता हुंड्यारू parli punascha नमो नमो sudvundara Sacramentantam caracha Namo namo Gesù Krista Undiaru parli punascha
पूर्विल्या त्या रूपा बोधला रीती आदर्या सर्वमेच्या असदीश्रा भावनाचे बोलिल्या जसे बाबा तसे पुत्रा उल्हासाने स्तुतीचा पदवी महिमा ससना ससना एका ताळ्यान सीता तुका दोघांच्या स्पिरिता सामी नावार्ता आमेन. प्रार्थुया ये देवाविची सक्रमेंता घाल तुझ्या कष्ट सोगडा तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडून सोबत सदांच आमचे दय आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तेरा मान करून आमकां दयेन फावो कर जो जियेत आनी रास करताय ससनाच्या ससना. आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे